कॉम्पिटिशन इतले एक्स्ट्रीम लेवल आशिल्ले न्हू, हांवें चिंतू सुद्दां नाशिल्लें इतले. हे फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स. सो आयज आसा ट्यूजडे मंगळार आनी अयांशाक कालच्या व्हिडिओन पळयला आसतलो तुमी. अयांशाक जाल्यार फूट एंड माउथ व्हायरल इन्फेक्शन. सो आता सकाळी मातसो डावन आसा, उठलोय बी लेट आनी उठन जालो. उठलो आनी येवन हांगा परत सोफार न्हिदलेलो, सामको जाम कसो आनी उठत ना जाल्यार कितलो उठयलें तेका हांवें. आनी आतां हांव एकटेंच भायर सरून वयता. सरस्वती पुजन आसा अयांशाल्या स्कुलान आनी हांवें एक कॉम्पिटिशनान पार्टिसिपेट जाला. एक्चुअली हांव 2 कॉम्पिटिशनान पार्टिसिपेट जावपाचें आशिल्लें, पूण अयांशाक लागून मागीर हांवें एक फाटीं सरलें हांव आनी वयता आनी दिवन येता. कॉम्पिटिशन आसा कारात्या पासून कितें तरी एक पदार्थ करून हाडपाचो. सो हांवें भाजी केल्या, ती म्हाजी फेवरेट सामकी भाजी, म्हाका खूब आवडटा ती. सो तीच केली आनी ती आतां घेवन वयता, थंय दवरता, प्रेजेंटेशन बीन सगळें करता आनी पळयता कशें कितें तें सिच्युएशन. आनी मागीर परत रोखडेंच घरा येता. अयांशाक हांव नेबरांगेर दवरपा आशिल्लें, पूण तो म्हणटा आपल्याक रावपाचें ना, पूण हांगा टीव्ही पळोवपा बसता खंय. सो तेका कार्टून लावन दिला आनी बसला आतां पाव खावपाक. आनी ऑयली बिली कांयच खावपाक मेळना तेका आतां थोडे दीस तरी. आनी पुळयो मातशे चड येयल्या आतां, काल मातशे कमी आशिल्ली, आतां पांयांक बीन येयल्या, हातीकूय येयल्या आनी तोंडाक अशें भितरल्यान येयल्या सायडीन. आनी हांगा येयल्यो एक्स्ट्रा. आलो नाका राव, काय जायना. हे बांगाय जाला राम. मरे दुखता मागीर. अयांश, ये अयांश, उठ बाबा, उठ मरे. कसली न्हिद येता तुका? उठ. बरीसो ना, बरीसो ना. दोळे पळय कितें जाले. हे दाग कसले येयले हांगा. आंग गरम. रोकडे येता हांव वयता आनी दवरता मरे, भाजी दवरता थंय आनी येता रोकडे वसोन. तूं हांगा बसतलो काय काकीगे वयता? टीव्ही लावन दिवं? रोकडे बसोन येता तर हांव. पुळयो गेल्यो, हे पळय आनी येयल्या हांगा, पांयां येयल्या. दुखता तुका त्यो? वखद लाव जाय. तोंड बीन धुय, चल ब्रश कर, यो टायम जालो. हांगा येयल्या पांयां. हांगा येयल्या पळय. सो हे पळया डेकोरेशनाचें सामान हांवें हितून भरून दवरलां प्रेजेंटेशन करपाक. ही प्लेट व्हरता आनी ही कारात्याची भाजी जाल्या कशी म्हणून खबर ना. अयांशाक बसयला पाव खावपा आनी हांव वयता आतां, वसोन येता रोखडें. चड टायम रावना. जाली 9:45 जायत येयली. 10 सुमार हाडा सांगला, टायमींग दिला 10चो. सो फ्रेंड्स, पावले हांव घरा आनी पयली येवन काम केलें तें अयांशाक बरयलो. म्हाका खूब लेट जालो येवपाक. तो बसले म्हटल्यार क्वीज आशिल्ले ते मातशे पयतले म्हटल्यार थंय कारात्याचे जे कॉम्पिटिशन आशिल्ले ते थंय उरली म्हाजी. मागीर म्हटलें वांगडाच घेवन या सोमते परत आनी कोण वयतलो घरा कडल्यान. सो रावलें हांव ते जायसर आनी मागीर जेन्ना कॉम्पिटिशन सगळें जालें तेन्ना मागीर आरती स्टार्ट जाली. तेन्ना एक आरती जाली तेन्ना हांव मागीर येयलें. अयांशाक म्हणलें हांगा बरोवपाक जाय, ऑलरेडी खूब टायम जाल्लो. आनी कॉम्पिटिशन इतले एक्स्ट्रीम लेवल आशिल्लें न्हू, हांवें चिंतू सुद्दां नाशिल्लें इतले लोकांक खंयच्यान अशी आयडिया तर म्हाका कांयच खबर ना. कारात्याची इतलीशी सांगूंक शकना हांव. कारात्याची कितें कितें केल्लें लोकांनी, लायक
कोणे तरी कारात्याची चिली गेल्ली पूण टेस्ट पयल्यार टेस्टी कशी दिसताली आनी पळया सगळे हांवें व्हिडिओ काडल्या सगळे व्हिडिओ काडल्या खंय खंय कितें कितें केल्लें ते तुमी बीन आयडिया घेया कारात्याची कितें जर कॉम्पिटिशन आसल्यार तुमकां सुद्दां ट्राय करपाक मेळटली आनी तुमकां जर खबर आसा म्हाका रांदपाक इतलें येना हांव सगळें करतात ते एक्सपेरिमेंट आसता म्हाजे सो एक हे मेळटा एक्सपिरियन्स मेळटा आनी लायक 56 काय 58 अशें कितें तरी एंट्रीज आशिल्ल्यो म्हाकाच मेळ्ळो 35 नंबर म्हटल्यार पळया तेजे फुडें आनी सुद्दां खूब जाणांनी कितें कितें करून हाडलेले चटणी देन पिकल केल्ले कोणे तरी मागीर स्टफ केल्ले आशिल्ले हे काराते मागीर खूब तरांचे सांगो सुद्दां शकना हांव इतले चिंतू सुद्दां नाशिल्ले इतले एक्स्ट्रीम लेवल कॉम्पिटिशन आशिल्लें आनी पेरेंट्स खूब जाणां पार्टिसिपेट जातात अशें न्हू की कोण अशी गांवांतली म्हणून जायना पूण खूब जाणांनी पार्टिसिपेट केल्ले देन ते कॉम्पिटिशन जालें मागीर भुरग्यांक लागून आशिल्लें दिसता ते सकयल क्लासीन पयल्ले हांवें कांकणाचे कोचेची कांकणाचे कुडके कुडके करून तेजी आकृती तयार करपाची ते सुद्दां व्हिडिओ काडले ते सुद्दां पळया मागीर रांगोळी कॉम्पिटिशन आशिल्लें सरस्वती काडपाची आशिल्ली काय खबर ना पूण चारूय हितून सरस्वतीच आशिल्ली बेस्ट काडलेल्यो कोणे काडलेल्यो त्यो म्हाका खबर ना पूण बेस्ट आशिल्ल्यो सामक्यो देन हें आशिल्लें आर्टिफिशियल नेकलेस करपाचे तितून म्हाका पार्टिसिपेट जावपाचें आशिल्लें पूण ह्याच्याक लागून मागीर म्हाका ते टेन्शनानूच उरलें हांव काल पळयतलें म्हणून युट्यूबार ते विसरलें आसूं म्हटलें मागीर ते मात हांव पावना त्या रुमान ती चालू आशिल्ली करपाक देन आकाशकंदील मेकींग आशिल्लें फूल फॅमिली वांगडा करपाचो तयार सापळो भरपाचो आनी फक्त ते कलर सगळो भरपा हे करपाचें कितें म्हणटा ते पेंटोवपाचो कितें म्हणटा म्हाका खबर ना सो म्हटल्यार आकाशकंदील तयार करपाचो सो ते सुद्दां बेस्ट केल्ले लोकांनी खूब जाणां पार्टिसिपेट जाल्ली तितून सुद्दां आनी मागीर ते हे दिवली दवरून ते सुद्दां दाखयता तुमकां दिवली दवरून सायडीन ते पोरूय बीन आशिल्ले अंदू फक्त 4 का 5-6 जाणांनी केल्ले पोरू खूब जाणांचे आशिल्ले तशें केल्ले डेकोरेशन सो ते सुद्दां कितें तरी उरली काय कितें उरली मेकींग कितें तरी कॉम्पिटिशन ते म्हाका सारकें खबर ना आनी सो व्लॉग पळया फुडें आनी एन्जॉय करा सो स्कुलान म्हाका एक सबस्क्रायबर मेळ्ळे आनी येवन अयांशाक विचारताले ते बाबू कसो आसा सारको जालो काय म्हणून आनी व्हेरी क्यूट सबस्क्रायबर आशिल्ले आनी थँक्यू सो मच अयांशाक विचारपाक लागून आनी म्हाका खूब आवडटा कोणी म्हाका विचारता तेन्ना आपणे सबस्क्रायब केला म्हणटकीर म्हाका आनी मागीर खूब आनंद जाता तशें आयकतकीर सो अशीच सबस्क्रायब करीत रावा म्हाका आनी व्हिडिओज पळया अयांश थँक्यू म्हण दीदीक पुळयो आसा अजूनही कमी जावना आतां तेका वखद लावपाचें आसा टायम जालो भरपूर सो आयचो ब्लॉग कंटिन्यू पळया
आणि चॅनल सबस्क्राईब करपाक विसरो नाका. जर तुम्ही व्हिडिओचेर चॅनलाचेर जर नवी आसा जाल्यार चॅनल सबस्क्राईब करा.